फोंडेचो प्रणव शंकर नायक हाणें हालींच बेंगलोरांत जाल्ल्या पॉवर लिफ्टिंग आनी डेड लिफ्ट सर्तींत 2 भांगरा पदकां मेळोवन गोंयचें नांव व्हड केलां. म्हत्वाचें म्हळ्यार ही 2 भांगरा पदकां मेळयतना प्रणवान 2 नव्या राष्ट्रीय विक्रमांची नोंद केली. मात राष्ट्रीय विक्रम मोडपी प्रणवान सरकार ह्या खेळा कडेन आडनदर करता म्हणपाची खंत उक्तायली. ह्या खेळांतल्या खेळगड्यांक पदरमोड करून सर्तींत वांटेकार जावचें पडटा. सरकारा कडल्यान काडयेचोय आदार मेळना. सरकारा कडल्यान मजत मेळत जाल्यार ह्या खेळांत आनिकूय गोंयकार तरणाटे मुखार येवन गोंयचें नांव व्हड करतले असोय विश्वास प्रणवान उक्तायला. प्रणवान मेळयल्ल्या येसा खातीर फोंडेचे नगराध्यक्ष विरेंद्र ढवळीकर, नगरसेवक अपूर्व दळवी तशेंच काँग्रेस फुडारी राजेश वेरेकार हांणी ताका परबीं भेटयली. चलो नॅशनल जिखून आयला, अभिमान आसा आनी तूं एक राजकारणी माजी सरपंच जावन गेल्ले कुट्टे खांडेपाराची, तेन्ना तुका कशें दिसता? आज म्हाका खूब उमेद जाली. आमी सदांच म्हणटाले तेका, म्हाजें तरी पयलीं अशें आशिल्लें की म्हाका अशें दिसतालें की ह्या फिल्डान तो गेला, म्हाका लायक नाशिल्लें ह्या फिल्डान गेलो म्हणून. हांव सदां म्हणटालें तेका कसल्या फिल्डान गेलो रे तूं, नाका रे अशें म्हणून. पूण तेजी एक इच्छा आशिल्ली की आपूण ह्या हितून वचून आपूण नॅशनला वचून हितूंतल्यान पॉवर लिफ्टिंगांतल्यान वचून मॅडल काडून हाडटलोच आनी आमचें नांव वयर काडटलो आनी तशेंच आमच्या गोंयचें इंडियेचें नांव वयर काडटलो अशें सदांच तेजी इच्छा आशिल्ली. आनी तो सदां म्हणटालो आपूण करतलो म्हणजे करतलो, ही तेजी एक इच्छा आशिल्ली. पूण आयज म्हाका खूब उमेद जाली. जें आमी अपेक्षीत हांवें करूं नाशिल्लें तें तेणें घडोवन हाडलें आनी तेणें एक नांव जैतिवंत जावन तेणें एक नांव आमचें बरें दवरलें. तर आतां फुडें समज आतां फुडें ताका आनी खुबशे आनी खूब आसतले विचार बरें बरें फुडें वचपाचें. ताका आमचो ताका सदांच पाठिंबो आसतलो आनी आमचे सगळे म्हागेले चेडो सून म्हागेले चली तेंच्या आनी म्हागे मिस्टरांच्या माध्यमांतल्यान म्हणजे तेंच्या आमच्या सपोर्टान तो आज फुडें सरला. आनी फुडें आतां खुबश्यो आसतल्यो अश्यो स्पर्धा. हय, जाल्यार तेन्ना ताका आमी असोच पुश करतली आनी आमचो ताका सदांच बॅकींग आसतली. आनी म्हाजें एक अशें विचार आसा, अशेंच भुरग्यांनी आमच्या गोंयच्या भुरग्यांनी अशेंच आपले कला दाखोवन आपल्या गांवचें आवोवपाचें, तशें आमच्या देशाचें नांव वयर काडून बरें करचें अशें म्हाजे विचार. ओके, थँक्यू. दोन गोल्ड न्ही रे प्रणव? दोन्ही गोल्ड, दोन्ही नॅशनल रिकॉर्ड आशिल्ले पयलीं गोल्ड, ते दोन्ही ब्रेक केले. दोन्ही नॅशनल रिकॉर्ड ब्रेक केले. नॅशनल रिकॉर्ड ब्रेक. हां. कुमार मुरे. हॅलो. नॅशनल कॉम्पिटिशनाक कितले जाण गेल्ले आनी कितले जाण अशे वचपाक तयार आसलेले? आमचे आतां काल आमी जी गोवा टीम गेल्ली गोंयच्या, तितून आमचे आशिल्ले टोटल 23 जाण, 23-24 जाण आशिल्ले. कांयशे भुरगे आमचे जे भुरगे आशिल्ले नॅशनलाक खेळपी, ते फायनान्शियली तेंचे कडेन जावना पार्टिसिपेट जावपाक. कित्याक की रेजिस्ट्रेशन फीज आमची आशिल्ली एका इव्हेंटाक 3,500. खेळटलो जाल्यार 3,500 भरचे पडटा. दुसरो इव्हेंट जो खेळटलो जाल्यार 1,700 रुपया, 1,700. अशे 4-5 इव्हेंट आशिल्ले. सो कांय भुरग्यांक ते जायना. सो एकूच एज अ एथलीट गोंयचो सांगपाक सोदता की आमकां 0 सपोर्ट आसता फ्रॉम गव्हर्मेंट, स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडल्यान. म्हणजे गव्हर्मेंटान कितें तरी सहकार्य करचें अशें दिसता. हय, आमकां एज अ एथलीट जेन्ना आमी गोवा रिप्रेझेंट करता नॅशनलाक, तेन्ना एकूच आमची एक रिक्वेस्ट आसता की स्वताची एक एज अ एथलीट हांव सांगता की आमकां मिनिस्टरा कडल्यान गोवा गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां एक सपोर्ट आसचो, फायनान्शियली सपोर्ट आसपाक जाय. कित्याक की थोडे जे लोक
पयशे म्हणजे जेंचे कडेन पयशे कमी आसता कळ्ळें तेंचे कडेन हो येदो व्हडले इव्हेंट पार्टिसिपेट जावपाक जायना आनी ती भुरगीं आपल्या फॅमिलीकूय खंय तरी फोर्स करपाक शकना की आपल्याक जाय तें जाय कित्याक की तांकां फाटीं फुडें पळोवचें पडटा. सो जर आमकां एक गव्हर्मेंटा कडल्यान तरी सपोर्ट मेळ्ळो एक आमकां जेन्ना आमी गोंयचे- गोवा रिप्रेझेंट करता तेन्ना आमकां एक खूब हेल्पफूल जातलो. हांव गोंयच्या मिनिस्टराक आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टराकूय सांगूंक सोदता CM साहेबाकूय सांगूंक सोदता प्रमोद सराक की जेन्ना आमी एक तुमचे कडेन येतले खंयचो टीम आमी घेवन येतले की बाबा आमी पार्टिसिपेट जाता तेन्ना आमकां तुमचे कडल्यान एक बऱ्यांतलो बरो सपोर्ट मेळचो. ओके. हांव आज आमचे कुट्टी खांडेपारचे एक युवा प्रणव शंकर नायक हांचे अभिनंदन करता की ताणें जी WPC नॅशनल चॅम्पियनशीप जाली बेंगलोराक तातूंत पावर लिफ्टिंग आनी डेड लिफ्ट ह्या 2 कॅटेगरीन ताका गोल्ड मेडल प्राप्त जाल्लें आसा आनी गोल्ड मेडल प्राप्त जाला पूण खास करून ताणें ह्या दोनी कॅटेगरीन जे नॅशनल रिकॉर्ड्स आशिल्ले ते नॅशनल रिकॉर्ड ताणें ब्रेक केले. सो परत एकदां प्रणवाक म्हजे तर्फे आनी समस्त फोंडेकारा तर्फे ताजें हांव अभिनंदन करतां आनी म्हाका दिसता की ते आमचे जे आज फोंडेचे युवक आसा गोंयचे युवक आसा हांकां एक ते प्रेरणा जावन आसतले कित्याक अशें यश ताणें मेळयलां की तातूंतल्यान जे आयचे यूथ आसा ताणें खुबशें एनकरेजमेंट घेवपाची गरज आसा. आतां ताणें जें यश मेळ्ळां हें ताका रात्यान यश मेळूं ना ताजे फाटल्यान ताजी खूब मेहनत आसतली डेडिकेशन आनी डिसिप्लीन कित्याक जिवनान डेडिकेशन आनी डिसिप्लीन हें खूब गरजेचें. जेन्ना तुजें तर तूं डेडिकेटेड आसता खंयच्याय गोश्टीचेर तुजो फोकस आनी डिसिप्लीन ह्यो जेन्ना तूं पायता तेन्ना यश हें तुका निश्चित मेळटा आनी ताजें एक बरें उदाहरण म्हणटा तें आज आमच्या मुखार आसा तो आमचो फोंडेचो युवक प्रणव शंकर नायक. तो म्हज्या बरो खास मित्र तेजे वडील शंकर नायक हे आनी हांव ताका ल्हानपणांतल्यान वळखतां आनी तो एक असो आज वेट लिफ्टिंगानूच न्ही जाल्यार ताजी आनी एक खासियत आसा तो बऱ्या पैकी धोल वाजोवपी. आतां आमचो जो खांडेपारचो शिगमोत्सव जाता तातूंत हांव ताका सदांच पळयतां की तो फुडें आसता आनी बरो एक धोल वाजोवपी शिगमे उत्सवाक बाकीचे जे कसले उत्सव जाता तर अशें एक म्हणजे मल्टी टॅलंटेड अशी पर्सनॅलिटी जावन आसा आनी स्पोर्ट्सा बरोबर बरो सगळ्यां बरोबर वागपी बरो मित्र सगळ्या बरोबर बरे तरेन आपूण मिसळपी. तर हांव प्रणव नायकाक ताची जी फुडली जी कारकिर्द आसा ह्या वेट लिफ्टिंगान त्या कारकिर्दीक हांव ताका शुभेच्छा दितां आनी आमकां खात्री आसा की तो आनी अश्योच यशाच्यो पायऱ्यो आनी चडटलो आनी एक बरें यश मेळयतलें. म्हजे वतीन व्यक्तिगत वतीन जर ताका कसलोय पाठिंबो जाय जाल्यार तो आमी पाठिंबो दिवपाक सदैव तत्पर आसतले. आमचो फोंडेकारांक एक प्रावड मुमेंट तशेंच गोंयकारांकूय प्रावड मुमेंट आमची गोंयची पावर लिफ्टिंग टीम बेंगलोराक गेल्ली आनी खुबशे मेडल घेवन आयली आनी तातूंत आमचो फोंडेचो प्रणव शंकर नायक हेणी मेडल गोल्ड मेडल मारलेली आसा. त्या प्रमाणे ताणें एक नॅशनल रेकॉर्ड सुद्दां ब्रेक केल्लो आसा म्हणून ताचें अभिनंदन करता ताच्या कुटुंबाचें अभिनंदन करता आनी फोंडेचें नांव तशेंच गोंयचें नांव तो ताणें वयर काडलां आनी येणाऱ्या काळान सुद्दां अशे तरेच्यो स्पर्धाक तो वांटेकार जातलो आनी देशाचें नांव सुद्दां तो इंटरनॅशनल लेवलचेर वयर व्हरतलो अशी आमकां खात्री आसा. म्हजो वैयक्तीक ताका सदांच सपोर्ट आसा आनी ह्याय फुडें आसतलो. आमचे सरकाराचेय तुका सदांच ताका सपोर्ट मेळटा आनी ह्याय फुडें मेळटले
आनी परतून एक फावट तांकां शुभेच्छा दिता आनी ताणें आमचो फोंडेचें नांव वयर काडलां म्हणटा ताचें अभिनंदन करता. ती ओपन चॅम्पियनशिपाक डेड लिफ्टिंग आनी पावर लिफ्टिंगाक म्हाज्या मित्रान प्रणव शंकर नायकान 2 गोल्ड मेडल फावो केली. तेन्ना आमच्या गोंय राज्याचें तशेंच फोंड्याचें बीन नांव वयर काडलें म्हणून तेजें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. आनी तेच्या मुखारूय बीन तेणें अशें आमच्या देशाचें नांव वयर काडचें आनी तेका मुखार तेजी वाटचाल तेजी बरी जावची म्हणून देवा कडेन मागता आनी देव बरें करूं. ओके. शंकरबाब, भाई तुजो चलो नॅशनल जिखोन रिकॉर्ड ब्रेक करून गोवा खातीर एक अभिमानाची गोश्ट केल्ली आसा, तेन्ना तुजी कितें म्हणणें आसा? कारण ही तेजी सगळी मेहनत आमी ताका फक्त पुश केला. हांवें म्हाज्या बायलेन, म्हाज्या चेड्यान, म्हाज्या सुनेन ताणी फूल हेल्प केली ताका. आनी तेजी एक इच्छा आशिल्ली की आपूण नॅशनला वचून फर्स्ट मारतलो म्हणून. आनी सगळ्यांत चड ताका पुश केलो तो म्हाज्या चेडवान जे भायर आसा दुबय. हें म्हाका दिसता काल न्हिदूच ना तें इतकी ताका उमेद आशिल्ली की आपलो भाव गोल्ड मेडल मारून येयलो म्हणून. आनी डबल मारलो न्ही. आनी गोंयचें नांव ताणें वयर काडलां, आमच्या फोंड्याकारांचें नांव वयर काडलां. नॅशनलाक मारून म्हणजे ताणें मेहनत भरपूर घेतल्या आनी आमकां हितून कांयच त्रास दिवना कोणाकूच. ताणें आपल्या मेहनतीन भरपूर मेहनत घेतला आनी ताजें ताका देवान फळ दिलां. आनी आमची म्हणून कितें इच्छा आसा, आमची इच्छा तेच आसता की ताणें आपलें नांव वयर करचें, गोंयचें नांव वयर करचें आनी फोंड्याकारांचें नांव वयर करचें, हीच आमची इच्छा आसता. ताजे पलीकडे आनी कांय ना. मुखार जे कॉम्पिटिशन जातली तितून तो सहभागी जातले आनी तुमचो ताका वचपाक परमिशन सगळें? 100%. आमी ताका सदांच फूल बॅकींग करता. तूं कितें जाय तो बरो स्टेप घे आनी आमी ताजे फाटल्यान आसता सगळें. ताजो भाव आसता, म्हाजी सून आसता, म्हाजी बायल आसता, म्हाजें चेडूं आसा, ती सगळीं ताका सपोर्ट करता. सगळ्यांची सहकार्यान ताका यश मेळ्ळा. हय हय सामकें सामकें. आनी देवाचे कृपेन, आमच्या सांकळ्याच्या कृपेन, म्हाज्या कुलदेवतेचे कृपेन, ह्या जाग्या देवसाच्या कृपेन, कितें हांगसरल्यान व्हडलो जावन तो वयर पावला. ह्या सगळ्यांची देवाची कृपा तेजेर आसा. फुडली कॉम्पिटिशन आसतली की तातूंत तुमचो ताका सपोर्ट आसतलो? ज्या ज्या जाग्यार तो बरें कॉम्पिटिशना वतलो थंय थंय ताका आमचो सपोर्ट आसतलो. अशें की कोणाच्याच हेजेर अडखळ उरपाना, बाबा ना तें जायन जावपाना. आमी आमचे प्रयत्न करून ताका धाडटले. ओके. Easy. Strong. Yo. म्हाका सांग, तूं काल नॅशनल जिखला तेन्ना तुका हितून आवड आशिल्ली पयलींच्यान? आवड म्हणल्यार पयलींच्यान हांव जीम मारतालो. पयलीं मारतालो हांव जीम आमच्या कॉम्प्लेक्सांतल्यान मागीर हांवें खूब जिमां चेंज केली. पूण वर्कआवट म्हाका हेवीच आसतालो, कित्याक की इन पावर लिफ्टींग तुमकां एक्सरसायज जे मारता आमी ते आमकां हेवी मारचें पडटा. तितलो आमचो रेंज ऑफ मोशन आसता, तितलो आमचे रॅप्स आसता. सो हांव ते पयलींच्यान मारतालो. आनी खुबशे फ्रेंडांनी म्हाका सांगलें की प्रणव तूं हेवी मारता, डेड लिफ्ट तुजो हेवी आसा, तो कोणा कडेन आमचे कडेन जायना भुरग्यां कडेन आतांच्या. सो त्या टायमार हांव 200 kg डेड लिफ्ट मारतालो बरो पयलीं. आनी तेन्ना भुरग्यांनी म्हाका सांगलें की तूं फुडें सर, एक कॉम्पिटिशन कर. पयलें म्हाजें कॉम्पिटिशन जालें मडगांव. हय मडगांव जालें. मागीर चौगुले कॉलेजींत कॉम्पिटिशन आशिल्लें, थंय हांवें 3री प्लेस मारली. मागीर जालें गुरुश्रीकूय हांवें 2री काय 3री प्लेस मारली. सो कडल्यान आतां हांव वयर सरला मेहनत घेवन. मागीर जिमां हांवें खुबशी चेंज केली. मागीर आमी थोडे जिमाले आमचें आसता पावर लिफ्टींग, आमकां वर्कआवट मारपाक मेळना, डेड लिफ्ट मारपाक मेळना. कित्याक की आमचो डेड लिफ्ट जेन्ना आमी लिफ्ट करता हेवी, तेन्ना आमकां तो एकदां सोडटा, एकदां जाग्यार सुट्टा. सो थोडे आमचे जिमाचे ओनर जे आसता एलाव करना. सो मागीर आमी गेले
गोंयतून सतीश मांद्रेकर म्हणून जीम आसा, मांद्रेकर फिटनेस, थंयच्यान आमी गेले गॉड स्पीड विदेश कोवळेकर सर. सो कोच म्हजो असो विदेश कोवळेकर, ताका हांव विसरपाक शकना, कित्याक की आजून तरी म्हाजी मॅडलां जितली मारला आतां हांवें, नॅशनल लेवलाचेर आतां हांवें गोल्ड मारला, नॅशनल रिकॉर्ड ब्रेक केला हांवें. सो ताजो एक म्हाज्या फाटीर हात आसा असो समजपाचो. मागीर हांवें परत हांव आतां मांद्रेकर फिटनेसान जिमान थंय वर्कआवट मारता, कित्याक की म्हाका ट्रॅवल करचो पडटलो वर्कआवट मारपाक. प्रेप जो करतलो हांव तो फोंडेच्यान मडगांव, मागीर मडगांवच्यान परत फोंडे वचचो पडटलो विकांतल्यान 3दां. सो म्हाका सरान सांगलें की तूं हांगाच लागीं खंय तरी पावर लिफ्टिंग जीम जें आसा मांद्रेकर सरालें तितून चल. सो आतां हांव वर्कआवट थंय मारता आनी थंय मारून आतां हे नॅशनल हांवें थंय म्हणल्यार तेजे पयलीं कॉम्पिटिशन जी केल्ली नॅशनल हेजी पावर लिफ्टिंगाची ती बाकीची जिमांनी मारून केल्ली. आनी सांगपाचें म्हणल्यार कशें आसा, एक नव्या भुरग्याक एक सांगपाक सोदता हांव स्टुडंटाक कोणाकूय, वर्कआवट तर मारपाचो आसा पावर लिफ्टिंग और खंयचोय तूं खंयच्याय जिमान मारपाक शकता, फक्त तुजो मायंडसेट आसपाक जाय. मायंडसेट महत्वाचो. मायंडसेट व्हेरी इम्पॉर्टंट. थोडे लोक म्हणटा की पावर लिफ्टिंग खूब खालें और खूब प्री वर्कआवट घेतलो, मागीर हे घेतले सप्लिमेंट घेतले ते सप्लिमेंट घेतले. सो तशें नासता. सप्लिमेंट्स हे इम्पॉर्टंट आपल्या बॉडी खातीर, पूण आपलो मायंडसेट, शक्ती तुजे कडेन खूब आसा पूण तुजें मन भिल्लें आसा खेळपाक वता तेन्ना. तूं तो इजी लिफ्ट सुद्दां आसत लिफ्ट करपाक शकता तो तूं उबारपाक शकना. सो मायंडसेट व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां हो रिकॉर्ड तुवें ब्रेक केला तो पयलींचो हाजे पयलीं कितलो आशिल्लो? पयलीं स्कॉटाचो थंय कॉम्पिटिशन आशिल्लें क्लासीक, म्हणल्यार एक सामकेंच रॉ म्हणल्यार तुवें कांयच यूज करप ना. म्हणल्यार आमकां नी सपोर्टरा खातीर नी स्लीव्स येता नाजाल्यार नी स्ट्रॅप येता, जाल्यार एक तर तुवें ते कांयच घालप ना, रॉ मारपाचो कांय घालना आसतना. सो तेजो रिकॉर्ड आशिल्लो 232.5. सो हांवें मारलो 252.5 रॉ. मागीर बेंच तेंचो आशिल्लो 150. सो हांवें तो 135 मारलो, कित्याक की खरें सांगपाचें म्हणल्यार म्हाजें बेंच म्हजो वीक आसा. डेड तेंचो आशिल्लो 250 डेड लिफ्ट, हांवें मारलो 280. चड मार रिकॉर्ड मोडलो. हय. सो हांवें एसबीडी एसबीडीचो टोटल आशिल्लो तो 632.5. हांवें केला 667.5. डेड लिफ्ट 250 आशिल्लो तो 280 केलो. दोनी हितून हांवें रिकॉर्ड ब्रेक केल्ले आसा. न्हू आतां तुका हांगा नॅशनला वयचे पयलीं मेहनत भरपूर करची पडली. हय. हांवें मेहनत 18 वीक हांवें 18 वीक्स हांव प्रेपार आशिल्लो. तेजे मदीं 2 कॉम्पिटिशन आमची गोंयांत जाली स्टेट लेवल, ती हांव खेळ्ळो. आनी 18 वीक्साचेर हांवें हो प्रेप जो दवरलेलो हे 18 वीक्साक जशें आत्तां तुमकां डॅडीन म्हणलां की हांवें म्हाजी फॅमिलीची फंक्शनां बंद केली वचपाची. हांव बिजनेसाचेर आसता, तो बिजनेसाचेर हांव सायडीन चल्लो म्हाजो प्रेपा खातीर. सो 18 वीक्स हांवें खूब मेहनत घेतली आनी तेजो आयज यश म्हाका मेळ्ळा, देवान दिला. सक्सेस मेळ्ळें. सपोर्ट आशिल्लो हेका? आई बाबाचो सपोर्ट आशिल्लो? आई बाबाचो म्हाका पयलींच्यान सपोर्ट आसा. नॉट ओन्ली इन स्पोर्ट्स, सगळे गोश्टी म्हजो डॅडीचो मम्मीचो म्हाका सपोर्ट आसा, फॅमिलीचो म्हाका सपोर्ट आसा. भयण म्हजी आसता भायल्याच्यान तिजो सपोर्ट आसता. सो पावर लिफ्टिंग म्हाका कितें कितें जाय पडटा तें थंयच्यान म्हाका धाडून दिता. तेन्ना म्हाका एकूच सांगलें की तुका कितें जाय तूं फुडें सर, तूं आपल्याक सांग. आई बाबांनी म्हाका तसोच सपोर्ट केल्लो आसा. आज ते यश मेळयलें तेंचेच उलयता आमी. कितें म्हणलें तुमी? तेंचो चड वांटो. आई बाबा चड आई वांटो. बाबा चड. आनी जो कोच आहा तो कोच विदेश कोवळेकर सर. ताजोच कोच. तो म्हाजो कोच विदेश कोवळेकर सर. तो एक बॉडी बिल्डर आसा आमचो, नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचो बॉडी बिल्डर आसा. फुडें वचपाची आनी तुजी तयारी आसा? हय. आतां आमचें नॅशनल परत आसतलें डिसेंबर जानेवारी आमचें नॅशनल आसा. तेजे मदीं स्टेट आसा थंयच जातली? आं बेंगलोरू जातली? ती तेंच्यानी आजून पर्यंत डेट दिल्ली जातली. मागीर तितूनय सहभागी जातलो? हय, तितूनय हांव खेळटलो. तो इक्विप्ड आसा. थंय कोणाचो रिकॉर्ड आहा तो ब्रेक करपाचो ट्राय करतले. कित्याक की आमी गोंयचे जे पावर लिफ्टर आसा चडशे आमी रॉ खेळटा. हांव टोटली रॉ खेळटा. गोंयान फर्स्ट असो न्हू नॅशनल जिंकलेलो, आमच्या रिकॉर्ड ब्रेक केल्लो. हय, रिकॉर्ड ब्रेक केल्लो. आमी आतां जी गोवा टीम केल्ली तितून आमचे म्हाजे कडेन लिस्ट आयला खूब जाणांचे. तितून खुबशे भुरग्यांनी आमचे रिकॉर्ड ब्रेक केल्ले आसा. गूड बेस्ट लिफ्टर मेळ्ळे आमच्या भुरग्यांक. मागीर तितून चलयां आशिल्लीं, चलयांनी आमचे 5-6 चलयां आमच्या ग्रुपान आशिल्लीं, तेंच्यांनी रिकॉर्ड ब्रेक केल्ले आसा. आनी चल्यांनी रिकॉर्ड आमचे तितून ब्रेक केल्ले आसा. म्हणल्यार नॅशनल रिकॉर्ड जेंचे आशिल्ले पयलींचे आमचे गोंयकारांनी वचून थंय ब्रेक केला. ओके. आतांची भुरगीं जी आसता पळय ते जिमान वयता
पूण ते सक्सेस जायना म्हणजे तेंका कित्याक लागून जायना अशें दिसता तुका? हांवें खुबशे भुरग्यांक पळयल्ले आसा जिमांनी की भुरगे जिमान वता. आतां आमी एज अ पावर लिफ्टराक खबर आसा की कसो कितें वर्कआवट आसा कसो ना, कित्याक आमचो एक कोच आसा तो आमकां तेंच्यांनी शिकयल्लो आसा. पूण आतांचे भुरगे चडशे मोबायलांनी आसता, सोशल मिडियाचेर आसता. सो हांव एकूच तांकां सांगपाक सोदता की तुमी सोशल मिडियांतल्यान आसपाक जायना अशें न्ही. तितूंतल्यान मातसो भायर सरून तुमी एक जिमान तर एंट्री केली प्लस तुमच्या हेल्थाकूय बरें उरतलें. आनी जिमान अशें तुमी म्हाका विचारलें की तेंची बॉडीचो डिफरन्स कांय जायना. थोडे जिमान भुरगे येता फक्त येवपाक जाय तो इतलो लिफ्ट करता आपुणूय करतलो तशें नासता. हांव म्हाजो एक्सपिरियन्सा प्रमाणे हांव 2.5 किलाचो डंबल घेवन फुडें सरलेलो मनीस. तूं आयच्या दिसा वचून वांगडाक तूं 20 किलो 30 किलो व्हरपाक शकना. सो ताका इगो लिफ्टींग म्हणटा. सो इगो लिफ्टींग जी आसता ती मातशी बंद केल्ली बरी भुरग्यांनी, कित्याक की तुमकां इंजरी मेन एज अ पावर लिफ्टर आमकांय खूब इंजरी आसता, खूब म्हणल्यार खूब. स्वताकूय इंजरी आसता. सो आमी ती तितल्यान रिकवर सुद्दां जाता आमी. पूण ह्यो भुरग्यांक जावच्यो न्ही फुडें म्हणून हें तुमकां समजून कॅर घेवपाक कॅर घेवपाक जाय. आनी पयलीं सद्या मायंडसेट आसपाक जाय. मायंडसेट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांव सदांच सांगता, सदांच खंयच्याय भुरग्याक सांगता. आमच्या हितून टिनेज, ज्युनियर, मागीर सिनियर, ओपन, मास्टर्स हे सगळ्यांक आमच्याकूय म्हाजे सुद्दां व्हडले एजीचे पूण आसता खेळपी तांकां सुद्दां हितून सांगता. म्हाका विचारता एज अ सिनियर पावर लिफ्टर म्हाका विचारता एक्सपिरियन्स की कितें करपाक पडटा, कसो वर्कआवट आसता. सो आमी हांव जाल्यार स्वता डायरेक्टली क्लियर कट सांगता की अशें वर्कआवट आसता. म्हणजे तुमचो एक मायंडसेट दवरा, एक एम दवरा, एक नंबर दवरा की आपल्याक आयज आपल्यान 100 मारले, आपल्याक फुडलें कॉम्पिटिशन 200 मारपाक जाय. सो तो 200 मारपाक बेश्टें जायना, एक मेहनत घेवची पडटा खूब. ती मेहनत घेतली की तुका तो 200चो न्ही 200-300 सुद्दां तूं मारपाक शकता. हितून जेवणा खाणाची कशें कितें आसा? जेवणा खाणाचो आमचो एक डायट आसता, हाय कॅलरीज डायट आसता, हाय प्रोटीन इंटेक आसता आमचो. सो डायट सुद्दां म्हाका आमच्या सरान दिल्लो आसा, विद्या सरान. सो तो हांव फॉलो करता. तो खूब म्हाका हेल्पफूल जाता. तितून मसल म्हाजे डिफरन्स लायक स्ट्रेंथा खातीरूय आसा. म्हणल्यार हाय प्रोटीन इंटेक जेन्ना आमी घेता प्लस क्रिएटीन आमी घेता, क्रिएटीन सप्लिमेंट्स आसता, खूब तरेचे आमचे सप्लिमेंट्स आसता. सो तेणें थंय सगळें आमकां बरोवन दिल्लें आसा. तितून आमचो मसल रिकवरी, कित्याक की आमी एज अ पावर लिफ्टर ऑर खंयचो बॉडी बिल्डर आसा तांकां मसल रिकवरी इम्पॉर्टंट, व्हेरी इम्पॉर्टंट. ज्या पर्यंत एक खंयचोय मसल तुजो बरो रिकवर जायना आनी ताका रेस्ट इम्पॉर्टंटूय आसता तितलो. 7 ते 8 वरांची न्हीद आसपाक जाय. सो रेस्ट जेन्ना आमच्या बॉडीक बरो मेळटा तेन्नाच आमची बॉडी बरी साथ दितली आनी रिकवर जातली बरी भशेन. तेन्नाच आमी फुडलो जो आमचो लिफ्ट आसा तो मारपाक शकतले, हेवी वर्कआवट जो आसा तो मारपाक शकतले. आज पर्यंत तुजे कारकिर्दान असो खंय डॅमेज अशें हें जाल्लें आसा कितें विकनेस अशें जावं हेजेर? डॅमेज म्हणल्यार हांव खरो एक ढोल वाजक, शिगम्याक आमचो ढोल वाजयता हांव खांडेपार शिगमो. सो तें हांव ढोल वाजक, मेन ढोल वाजक तेंचो. सो कांय कारणां खातीर म्हाका तें सोडचें पडलें, कित्याक की जितलो ढोल वाजयतालो हांव तितलो म्हाजो शोल्डर इंजर जातालो. कित्याक की थंय म्हाजो शोल्डर यूज जावप आनी आमच्या पावर लिफ्टींग वर्कआवटारूय म्हाजो शोल्डर यूज जातालो. म्हणून तुमकां काय म्हणलें की म्हाजो बेंच वीक, म्हाका आतां शोल्डर इंजरी आसा पूण ती आतां रिकवरी हांवें केल्ली आसा. आमचो एल्बो इंजरी आसा ती हांवें मसल म्हणल्यार जेल्ट हांवें रिकवर केल्लो आसा. आमचे नी, कमर हे आमकां सामकें सांबाळचें पडटा. ह्यो गोश्टी सामक्यो इंजर जावपाच्यो गोश्टी. ज्या पर्यंत तुजे कमर आनी शोल्डर बरें आसा त्या पर्यंत तूं एक मनीस बरो. एवॉर्ड मेळिल्लो आसा, एवॉर्ड मेळटा 20 ते 21 आमी म्हाजें कॉम्पिटिशन केल्लें, जें तुमकां सांगलें चौगुले कॉलेजीन केल्लें. थंयच्यान आनी 2-3 कॉम्पिटिशनां केलीं हांवें. आनी तेन्ना हांवें तितलें पावर लिफ्टींग आसा हांव लिफ्ट करता तेन्ना न्युट्रिशन चड ना, प्रोटीन इंटेक चड ना. म्हणल्यार जो खाण जें खावचें पडटा तें हांव चड खायनाशिल्लो. बारीक कितें खावप आनी वचून जीम मारप. आनी तो एक मोटिवेशन नाशिल्लो खेळपाक जाय म्हणून खेळप, तें एक आशिल्लें. सो एक कॉम्पिटिशन आशिल्लें फिटर एक कॉम्पिटिशन जाल्लें मडगांव सायड. तेन्ना म्हाजो साथीदार आसा ओमकार नायक, जो कुंडयचो, तो एक पावर लिफ्टर. सो त्या मनशान तो तापलो म्हाजेर की प्रणव पळय तूं एक नॅचरल बॉडी बिल्डर, नॅचरल पावर लिफ्टर, तुका कसलेच मेडिसिनाची गरज ना,
बॉडीन घालपाची स्टेरॉइड घालपाची गरज ना, कितें आसता मेडिसीन जें आसता घालचें पडटा. सो तेजें म्हणपाक तुका गरज ना. तूं नॅचरली जें तुजें जेवण आसा, खाण आसा, तेजेर म्हणपाक तुजो पावर जो आसा तो खूब बरो आसा. तूं कितें करता, तुजो लेवल पळय. हे म्हाका अश्यो बारीकश्यो गोश्टी, खुबश्यो गोश्टी म्हाका ताणें सांगल्यो आनी म्हाज्या दोळ्यांतल्यान दुकां काडली. सो तेज्या मागीर हांवें जो सिरियसनेस घेतलो इन पावर लिफ्टिंग, जो आजून पर्यंत हांव सिरियस आसा.